नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अंतराळ मळावेल्या स्टार्टअपांनी सरकाराचेर आपलो विश्वास दाखयला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. अंतराळ मळावेल्या स्टार्टअपांच्या मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांकडेन संवाद सादतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सीईओंक आपल्या यत्नांत सातत्य राखपाचें आनी संवसारभरांतल्या प्रतिभावंत व्यक्तींक आकर्शीत करपाक सक्षम अशी अंतराळ मळावेली प्रणाली उबारपाचो उलो मारलो. खर्चाच्या बाबतींत भारत देश खूब स्पर्धात्मक आसा आनी देशाकडेन जोखीम पत्करपाची क्षमता आशिल्ली दर्जेदार गुणवत्तापूर्ण अशी मनीसबळ संपदा उपलब्ध आसा. ह्या खाशेलपणांच्या संयोगा खातीर देशाक संवसारीक अंतराळ मळार वेगान एक मुखेल शक्त म्हणून स्वताची वळख निर्माण करपाची क्षमता प्राप्त जाल्ल्याचें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. आंध्र प्रदेशांतल्या विशाखापट्टणमांत ब्रिक्स खेळां जोड घोशणापत्राक सगळ्यांचे संमतीन मंजुरी मेळ्ळे उपरांत ब्रिक्स खेळां मंत्र्यांची बसका पुराय जाली. संवाद, परस्पर आदर आनी सर्वसमावेशकता हांचे वरवीं खेळां मळावेलें सहकार्य अदीक घटमूट करपा खातीर ब्रिक्स देशांच्या वचनबद्धतेचो ह्या घोशणापत्रा वरवीं परत उच्चार केलो. भारताच्या ब्रिक्स अध्यक्षपदा अंतर्गत जाल्ले हे बसकेंत खेळां मंत्री आनी वांगडी राज्यांचे वरिश्ठ प्रतिनिधी एकठांय येवन खेळां उदरगत, तरणाट्यांचो सहभाग आनी आंतरराष्ट्रीय सहकार्याक चालना दिवपा विशीं चर्चा जाली. आपल्या सुरवातीच्या भाशणांत केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ मनसुख मांडविया हांणी वेव्हारीक आनी शाश्वत सहकार्याचेर आदारीत एक घटमूट ब्रिक्स खेळां भागीदारी उबारपाचें आवाहन केलें. तांणी खेळगडे आनी प्रशिक्षकांची अदीक प्रमाणांत देवाण घेवाण, जोड सर्तीचें आयोजन आनी खेळ विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानाची सामायिक देवाण घेवाण करपाचो प्रस्ताव मांडलो. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज राष्ट्रीय अंतराळ दिसा निमतान परबीं भेटयल्या. अंतराळ संशोधनांतल्यान भारतान केल्ली उल्लेखनीय कामगिरी देशाच्या विज्ञानीक उत्कृश्टतायेची, नवनिर्माणाची भावना आनी गिन्यानाच्यो शिमो फुडें व्हरपाच्या निर्धाराची गवाय म्हणून उबी आसात अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत सी.पी. राधाकृष्णन हांणी सांगलें. तशेंच तांणी देशाच्या विज्ञानीक, अभियंते आनी नवनिर्माण करप्यांक अभिवादन केलें आनी तांचें समर्पण राष्ट्राक चड उंचायेचेर व्हरपाक लागलां आनी गगनयान सारकिल्ल्या देशाच्या म्हत्वाकांक्षी मिशनांचेरूय तांणी भर दिलो. मजगतीं प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ शेअर करतना नव्या संवसारीक वेवस्थेत भारत आपल्या अंतराळ मळार सेगीत विस्तार करीत आसा अशें सांगलें. हे विशीं मुखार उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें, भारत का युवा आज उन क्षेत्रों में काम कर रहा है जिनकी कुछ साल पहले कल्पना भी संभव नहीं थी. भारत का प्राइवेट स्पेस टैलेंट पूरी दुनिया में अपनी अलग पहचान बना रहा है. आज ग्लोबल इन्वेस्टर्स के लिए भारत का स्पेस सेक्टर एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन बन रहा है. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज झुजारी जहाजां, दर्यादेगेवेलीं जहाजां आनी हेर संबंदीत मळार आत्मनिर्भरतायेचे गरजेचेर भर दिलो आनी देशाचे सुरक्षे खातीर हें खूब म्हत्वाचें आशिल्ल्याचें नमूद केलें. भारताक फुडाराक जहाज बांदपाचें केंद्र करपाच्या हेतान ह्या मळार बऱ्या दर्जाची सेवा दिवपाची गरज आसा हाचेर भर तांणी दिलो. कोलकातात गार्डन रीच शिपबिल्डर्स अँड इंजिनियर्स आनी यंत्र इंडिया लिमिटेड हांच्या 5 प्रकल्पांच्या भुमिपूजन सुवाळ्यांत उलयतना केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आत्मनिर्भरता ही काळाची गरज आशिल्ल्याचें म्हळें. काल रातीं पडिल्ल्या उटंगरांच्या पावसाक लागून अगरताला, त्रिपुरा, चंद्रपूर, बालडाखल आनी आरलिया ह्या वाठारांनी हुंवारांची परिस्थिती निर्माण जाल्या. न्हंयो आनी कालव्यांच्या उदकाचे पातळेंत व्हड प्रमाणांत वाड जाल्ल्यान जायतीं घरां, रस्ते आनी भोंवतणच्या वाठारांनी उदक भरिल्ल्यान जनजिवीत विस्कळीत जालें. बादीत वाठारांतल्या कितल्याशाच लोकांक राबितो शिबिरांनी आलाशिरो दिला. उदकान भरिल्ल्या वाठारांतल्यान लोकांक भायर काडपा खातीर प्रशासनान बचाव कार्यावळी सुरू केल्यात. FIH हॉकी विश्व चषकांत आयज रातीं भारतीय बायलांचो पंगड ऑस्ट्रेलिये आड खेळटलो. उपांत्य फेरयेंत पावपा खातीर भारतान हो खेळ जिखचो पडटलो. पुली खेळ रातच्या 10:30 वरांचेर सुरू जातलो. भारताची पात्रताय चीन आनी नेदरलँड्स हांचे मदल्या आदल्या खेळांच्या निकालाचेरूय आदारून आसतली. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.